शिरगांवचे पेजेचे फेस्त आयतारा व्हडा उमेदीन मनयले. अवर लेडी ऑफ अनन्सिएशनाचे वर्सुकी फेस्ताक पेजेचे फेस्त म्हणून ओळखतात. जिजस नाजारेत चेपेनांत वचून देवाचे दर्शन घेतल्या उपरांत लोक हांगासर शिजयल्ली पेज पियेतात. ह्या दिसा व्हडल्या व्हडल्या हांड्यांनी पेज शिजयतात. हांगासर ह्या फेस्ताक आंगवण करपी भावीक आनी हेर सगळेच लोक पेज पियेतात. ह्या फेस्ता निमतान कितलेशेच भावीक हांगासर आयिल्ले. ह्या फेस्ताचें वैशिश्ट म्हटल्यार 7 हांड्यांनी पेज शिजोवन ती फेस्ताक येवपी लोकांक वाडटात. पास्कांची परब जावन दुसऱ्या पयल्या आयताराक आमी कोत्ता. आनी ही परंपरा ह्या गांवची. आनी ही परंपरा म्हणल्यार जेजू नाजरेताची ही इमाजीक जी ताणें हाडलेली गोवा वेल्यासान तो दीस ते मनयतात. आनी ही परब कोत्ता आसतना गांवचे जे निर्माव आसात तांकां विचून काडटात एक वर्स आदी आनी ते मागीर ही परब करतात. आयचे भाशेन तुमी पळयलां त्या सगळे नोई जाण ह्या वर्साचे प्रेजिडेंट आसले ते आपले फॅमिली घेवन येतात. ही आखीच परब ते करतात आनी एक समुदायक मन एकवटाचे मन ते दाखोवन करतात. ही परब आख्या गांवची आनी सगळ्यांनी तांच्या म्हणूंक जाता आमच्यांनी तांच्या काळजाची परब.